देवाचा बाप तू मोसोचा देवाचा बाप तू मोची Jesu'चा बाप आये Jesu ostogi ami sogliye Deva utorayo galdenna Jesu ostogie Deva utorai mortalena Amen Jesu ostogie बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. पुनर्जीवन जाल्ल्या सोन्याची शांती तुमचे सवे आसूं तुमचे सवय आसूं. बाबा भयणांनो पवित्र मिसाचे पेटेन फाव ते बरी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां उलपून घेवया. ती सगळी एका मनाची एका काळजाची आसली. एकामेकाची हुस्क्यांची येताली. कोणा लागीं कितें उणें आसा अशें नासलें. ती एकामेकाची चिंताली. असली आमची पयली पवित्र सभा आसली. वगडा जेजू आमी ही पवित्र सभेचे वांगडी. पूण आमी फुडें आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत असलो एकचार असलें भावपण असलो हुस्को एकामेकाचो दवरूंक फुडें जायते फावटी आमी चुकल्या. कांय फावटी घडये आमी एकामेका सगळे मोग मोयपास दाखयला. पूण आमची खरी क्रिस्ती पवित्र सभा खरी गोवायकी आमच्या क्रिस्ती जिविताची एकामेकाची सेवेंत आसा. एकामेकाच्या एकवटांत एकचारांत आसा. हें आमी थोडी फावटी जें चुकल्या. आमकां बोगूस सुमया काकलूत कर सोमया काकूत कर क्रिस्ता काकलूत कर क्रिस्ता काकूत कर सुमया काकलूत कर. सोमया काकूत कर. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचें पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थया. आमचे गोरजो मागणी दिनवास आमी देवा मुखार हाडुया. ग्रेट भाशेन आमी सांत सोंपलोल्यार कॉडबॅट डायस फेर्नांडीस सोंपून गेल्यार 3 वर्सां भरतात. हाका जेजूच्या पुनर्जीवनपणांत वांथो मागुया. सर पदवेदार देवा आमच्या पुनर्जीवन जाल्ल्या सोम्याची मोहिमेवंत सखोत परगटूंक आमकां कृपा दी. ताचो पवित्र आत्मो घेवन ताच्या जिवितांत आमकां आतां गुप्ती वांटो मेळ्ळा. तेंच मोहिमेवंत जिवीत एक दीस उक्ती आमकां जायशें कर. आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनीक राजवटकीत चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचो. बावर्त्यांचो जमो एका काळजाचो आनी एका मनाचो आसलो. आपणा लागीं कितें आसलें तें फकत आपणाचेंच म्हूण कोण समजनासलो. कित्याक तांचे लागीं आसलें तितलें तीं बागा दवरतालीं. धर्मदूत व्हडा बोलान सोमया जेजूच्या पुनर्जीवनपणान गोवाय दिताले आनी तांकां सगल्यांक व्हड मान आसलो. तांचे मदें कोणाक कांय उणें नासलें. जांचे लागीं भाटां वो घरां आसलीं ती विकून तांचे दुडू ती हाडटालीं आनी धर्मदुताच्या पांयाशी दवरतालीं. आनी मागीर जण एकल्याक आपआपले गोरजे पोरमोडे हे दुडू वांट्टालीं. जुजे नांवाचो सिप्रुसाचो एक लेवीत आसलो.
ताका 2 दुतांनी बार्नाबास म्हणजे धीर दिवपी म्हूण नांव घालें. ताचो एक बाटाचो कुडको आसलो, तो ताणें विकलो आनी दूड हाडून धर्मदूताच्या पांयाशी दवरले. देवाचे उतर हे देवाचे बोड देवाचे उतर आमच्या कानार आमी आयकलां. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता म्हणुया. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. पदवीची आंगोस्त्रां सर्वेस्पर नेसला. आपल्या पेंटाक ताणें बोळाचो पट्टो बांदला. जबाब वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. सगलो संवसार तुवें हालोनासो तसो थीर केलाय. ओरोंबाक थावन तुज्या शिवासन गोट उबें आसा. सासणांक थावन तूं आसाय सर्वेस्परा. जबाब वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. तुजें उतर कदीच हालोना बदलना. संवसार सरसर सर्वेस्परा तुज्या घरान फांतोली वितरताय. जबाब वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. शिव वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करून आमी उबी रावया. सर्वेस्पराचोय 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 सर्वेस्पराचोय. मनशाच्या पुताचेर विस्वास ठेवतल्या समेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. सर्वेस्पराचोय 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 सर्वेस्पराचोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जोवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. जेजून निकोदेमाक म्हणलें, नव्यान जल्मूंक जाय अशें हांवें तुका म्हणा देखून तूं अजाप जावं नाका. वारें आपणाक जाय तेवशिल्ल्यान मारता आनी तूं ताचो आवाज आयकताय, पूण तें खंय तावन येता वो खंय वेता तें तूं नकळय. जो कोण आत्म्या तावन जल्मला ताचे सवे तशेंच घडटा. निकोदेमान ताका परत म्हणलें, हें कशें जावं येता? जेजून ताका जबाब दिलो, हांव तुका सत सांगता. आमी जाणाव तें उलयता आनी आमी देखलां ताची साक्षी दिता, पूण तुमी आमची साक्षी मानून घेनात. तुमकां संवसाराच्या वस्तूंची खबर सांगता तेन्ना तुमी सत मानिनात. सर्गीच्या वस्तूची खबर सांगीन तर तुमी ती कशी सत मानशात? स्वर्गार तावन देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोइजेसान ओरोड्यांत सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास येवतल्या समेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण ताका सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावंक देवान पुता संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. अपुरबाईच्या भावां भयणांनो, ही आयची दोनूय वाचपाक विरीत
आमच्या काळजाक घोटाय दितात. हें पयलें वाचप खऱ्यांनीच आयकूंक बरें दिसता. इवन टू इमॅजीन की पयलीं पवित्र सभा पळय काय बरी आसली. एक भावार्थाचो जमो एका काळजाचो एका मनाचो. इट्स रियली ब्युटिफूल टू इमॅजीन. बट वी नो दॅट दीस इज नॉट एन इमॅजिनेशन. जें कितें धर्मदुताच्या इतिहासान आमी आयकलां, इट वॉज नॉट अ स्टोरी. एक मुवी न्हू ती. कोण एकलो डायरेक्टर वा कोण प्रोड्युसर एक काणी इमॅजीन करतात आनी थंयसर ते सुरवातेकूच घालतात ते की कॅरेक्टर्स हे मुवींतले कोणाकूच सोर करच्या न्हू, लावन घेवच्या न्हूय, अशें ते आमकां एक वॉर्निंग दितात. ते तसलें न्हूय हें. एक कोणें बरयलोल्यान एक इमॅजीन केलें की एक जमो आहलो भावार्थाचो, काय बरी भोंवतालीं, कोण एकल्या मनशान बाटाचो कुडको विकलो, दोन दुदाच्या पांयां सोंसून दिल्लो. नो, दीस वॉज द रियलिटी. जें कितें आमी दोन दुताच्या इतिहासांत आयकलां, ती पवित्र सभा जियेताली, ती पवित्र सभा जियेली. जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या काळार अशें धर्मदूत जेजूच्या पुनर्जीवनपणाक गवाय दितले कडेन हे पोरचेन जेजूचें स्वात मानलें. जेजूचे पुनर्जीवनपणाचें गवाय जावप म्हणजे कितें तें ताणें उडकून घेतलोलें. देखून तांचें सगळें वेगळोच नासलो. तांचें सगळें कोण गिरेस्त गरीब हें तुटून वेतालें. दुसऱ्याच्या उस्क्यान ती बोदलोली आनी हे भाशेन आपणा लागीं आसा जाल्यार पासून विकून दुसऱ्याच्या उदारपणा पासत हें ते करूंक लागलोले. आनी आमी जाणो उपरांत ताची बरी देख पळोवन हे भाशेन ती जियेतात म्हणून जाय दुसरीं ह्या जम्यान भितर सरूंक लागलोलीं. आनी कोरिंथ शारांत ह्या जम्यांक पयले फावटी क्रिस्तांव म्हणून नांव दिलेलें. दे बिकेम टू नो एज क्रिस्टियन्स बिकॉज ऑफ द वे दे वर लिव्हिंग. आज मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी ह्या स्वताचेर नियाळ करपाची गरज आसा. जशीं वर्सां बोलाटलीं क्रिस्तांवांक पिडापीड दिवपाक लागले, फुडें क्रिस्तांव कडेन शिव पडले, उपरांत वर्सां वसत रावलीं, देव मंदिरां बांदूंक लागले, परतून एक भाशेचे एक दुसऱ्याच भाशेचें वारें कशें आयलें, व्हडलीं व्हडलीं देव मंदिरां आनी आमची मागीर सगळे धर्मीक खाऱ्यावड्यो इगोर्जेन जावपाक लागल्यो. हे तरेन क्रिस्तांवपण देवाक जाय ते भाशेन कडेन वाडत गेलें. पूण आमी हें वाडत वता आसतना खरेपणी क्रिस्तांव पासत जियेवपाचें आमी चुकल्या काय. देखून आज जेन्ना आमची इगोर्जेचीं दारां परतून बंद आसात, आमी घरांनी आसात तेन्ना आमी कितें शिकता काय? आर वी जस्ट वेटिंग दॅट वन डे द चर्च डोर्स वील बी ओपन? जावं सायब, आमी तेंच मागता की एक फावटी इगोर्जेचीं दारां उक्तीं जालीं म्हणटच कितें करतले आमी? बरें दिसतलें आमकां, वी आर बॅक अगेन इन द चर्च. पूण आमकां बरें दिसतलें कितें? आमकां कुमजांव घेवपाक मेळ्ळो. पूण आमी म्हणटलें बरें दिसलें आमकां, फादर आमकां तुमकां पळोवपाक मेवलें, आमी परतून इगोर्जेक भितर सरले, ह्या बांकाचेर आमी परतून बसपाक लागले. इज इट दॅट वी आर वेटिंग फॉर एंड प्रेयिंग फॉर? खरेपणी हो वेळ जेन्ना आमकां दिला ओगेपणान भितर सरचेकूय, एका दिसाक दारां उक्तीं जातलींच आनी आमी मागोवंक जाय. एक दीस येतलो जेन्ना आमी परतून संस्कार ह्या देव मंदिरान आमी भेटयतले, परतून जेजू आमच्या काळजांत उंड्याच्या रुपांत आमी घेतले आनी घेवंकूच जाय, जावंकूच जाय. पूण खरेपणी आमचें सगळें आमचो रिन्यूवल जातलो काय? एकामेकाच्या एकचारान, एकामेकाच्या मोगान, दुस्मानकायो आसात ते पयस सोडून, तूं ल्हान हांव व्हड असलो वेगळोचार कुशीन उडोवन व्हडपण पयशांचेर गिरेस्तकायेचेर हें जें कितें आमी दाखोवंक सोदता तें सगळें खाला पडटलें काय? आमी ल्हानवीक जातले काय? आर वी गोइंग टू बी रेडी टू अंडरस्टँड इच अदर, टू फॉरगिव वन अनदर, टू बी देयर फॉर वन अनदर, टू बी मोर चॅरिटेबल? देवाच्या उतराच्या उजवाडान जियोंक आमी तयार जाता काय? आनी ते पासत जेजू निकोदेमाच्या भासाभासान पळय ताका उगडास करता आनी म्हणटा नव्यान जल्मूंक जाय. हें हांवें म्हळां म्हणून तो अजाप जावं नाका. माय डियर फ्रेंड्स, दीस इज वॉट हॅज टू हॅपन, द ट्रान्सफॉर्मेशन. वी हॅव टू बी बॉर्न अगेन. आनी बॉर्न अगेन म्हणटा तेन्ना विस्वास दवरपाक की देवान ह्या संवसारान आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो, संवसाराचेर कास्तीच्या फॉर्मोड मारपाक न्हय, संवसाराचेर धारण करच्या. जी कोण ह्या सोम्याचेर विस्वास दवरतात ताका सासणाचें जिवीत मेळच्याक. म्हणटच ह्या सगळे परिस्थितींतल्यान आमी हें वळखून घेवपाक की ह्या संवसारांतल्यो वस्तू आमकां जाय आनी आसूंक जाय गरजेच्यो, पूण टू बी मोर फोकस्ड ऑन दॅट इटर्नल लायफ. जेजो सासणाचें जिवीत दिवंक ह्या संवसारांत जल्मलो, कश्टलो, मेलो, पुनर्जीवन जालो. कित्याक? जे कोण ताचेर विस्वास दवरतात तांकां धारण मेळोंक. तर मोगाच्या बाबा भयणांनो, पळय आमचे क्रिस्त जिविताची देख म्हणटात ती
एकचारांत लिपलेले आसा, भावपणांत लिपलेले आसा, एकामेकाच्या सेवेंत लिपलेले आसा, पवित्र आत्म्याच्या बळाचेर लिपलेले आसा. आनी जेन्ना हें आमी ओळखून घेता तेन्ना फाल्यां आमची दारां परतून उक्तीं जावं, परतून आमी संस्कार बरे समोरूंक पावूं, आमी जेजू परतून आमच्या काळजान घेवंक रावतले, बट इट वील नॉट बी द सेम अगेन. आमी नवस चल्लोली, आमच्या जिवितांत आमी देवाक अदीक अनुभवलोली, आमी देवाक आमच्या काळजांत घेवन आशेवून एकामेकाच्या मोगान जियेतली, असली आमची पवित्र सभा आमी करूंक वावुरतले. तो जेजू ह्या वेदीचेर उंड्या रुपान आमकां बोड आनी घोटाय दिता. आमच्या घरांनी घडये तो आमकां नियाळ करूंक जाय तो सैक आनी वेळ दिता. आमची पवित्र सभा नवस चल्लोली जावं, एका मनाची, एका काळजाची, एकवटाची, मोगाची, भोगसण्याची ह्या मिसान आमकां कृपा मागया. तुझ देण्यान फावो जालो, प्रितुमीन आमकां दिलो, मोक्षाच्या वरान केलो, भेटोयता तुका उलो, वाखारी तुका बापा. Diaka Chivauno Wakari Tuka Diaka Chivauno. म्हज्या भयणी बाबांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपजवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या याके पवित्र सभेच्या नांवान सर्वेस्पर मानून घेवया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, हे पास परबेचे समोरमणे वरवीं आमची काळजां सदांच संतोश करीत आसूं. आमचे खातीर मेल्ले आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्काचो योद्न तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या अशोक सैमांत नव्या जिविताचें बोड वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारूया, आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो, हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडक्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली. सासणाच्या जिविताक जल्मलोली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी भावार्थ्यांक उगडली दारां सर्गीची. आमा फातक्यान ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पवित्र पुनर्जीवनपणान सगल्यांक नव्यान जिवीत उपजता. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींच्या सर दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराची नांवीन येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, करस तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशें हो स्मरण सोसूंक बेच्या आदी ताणें उडो घेतलो.
तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी खातले पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. दुसरो उद्गार उच्चारून बावार्थाचो दूत परगोचिया. सुमया जेसू, आमी हो उंडो खाताव आनी काल्स जितले पियेताव तितलेय पावची तूं वैभवानी आसोर आमी तुजें मरण परगट्टाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीयन बापा, फिलिप नेरी आमच्या भोंवडी बापा आनी सगळ्या यत्निकी वर्गा बरोबर तिका कृती मोगान वाडय. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरा क्युबर्ट डायस फेर्नांदीस हाची काकूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय, जसो पवित्र स्नाळा वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो, तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्ताक तुजे पोरसळीक मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची खेरीत भाशेन ह्या वेळार आमची भाव भयणां परदेसान आसलेल्यांची, बोटीचेर आसलेल्यांची तूं दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, तिचो पोती बागेवन चुचे बागेवन दवरता आनी सोद काडी तुका मानवल्यांक ते सगल्या भक्तां बरोबर, बागेवन जुजेवास, बागेवन फ्रांसीस शावेरा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाटोली. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. अपुरबायेच्या पवन भयणानो, जेन्ना आमच्या बापा हें आमी मागणें म्हणटा तेन्ना आमी ओळखून घेता की आमकां एकूच बाप आसा. आमी सगळीं एकामेकाची भावां भयणां, म्हणटच तातूंत आनी कसलेंच अंतर ना. हांव ग्रेस, तूं गरीब, हांव ल्हान, तूं व्हड. आमी ओळखून घेता की आमी सगळीं एका मनाचीं, एका काळजाचीं. आनी जेन्ना आमी ओळखून घेता तेन्ना आमच्या बऱ्या करण्यांनी जियेता तेन्ना ही पवित्र सभा जिवी उरता. आज आमी मागणें म्हणटा आसतना कितें भाशेन कृपा मागुया की आमी जावं एकामेकाच्या मोगाचीं, बोगसोऱ्याचीं, ल्हानविकायेचीं, खालतिकायेचीं, सेवे चाकरेचीं हे भाशेन ही पवित्र सभा आमी जिवी सांबाळूंक हो पवित्र आत्मो आमकां दिला. तातूंतल्यान आमी बऱ्यो करण्यो करूंक कृपा बापान शिकयल्ल्या मागण्यांत मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस
आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यात आमी बरो वाशनत रेखताव तर आमकां तुजे उदार काकृतीन स्वर्ग पातकांतली सुटय आनी स्वर्ग आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या तरुणदुताक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसता तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससनांक आमेन सुम्याची शांती सदां गांव तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मागीर मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वाटया देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काबूत कर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काबूत कर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी देवान आपल्या एकल्याच पुताक संवसारांत पाठयलो संवसाराचेर कास्तीचें फर्माण मारूंक न्हय पूण ताचें धारण करूंक जी कोण ह्या सुम्याचेर विस्वास दवरतात तांकां सासनाचें जिवीत मेळटा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळेच्या जेवणांत आपयल्यान ती सगळीं सुभागी सभ्या तुवें तुजे भितर येवचें म्हाका वरावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली भगवान जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळे वस्तू परस हांव तुजो चड मोग करता तुका म्हज्या पत्न्यान घेवंक आशिता ह्यो घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण ल्हानविकायेन मागता तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका वेगळयता आनी आख्खोच तुका एकवटता तुजे कोर्सुल्लो वेगळो सोडूंक म्हाका केदींच निर्मूल नाका आमेन प्रार्थया सर्वेस्परा आमच्या बापा आमची सोडवण संभरंबून आमी तुका गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो भेटयल्यात आनी परतून तुवें आमकां तीच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिलें ह्या भोव उमळीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासनाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां सलामती पावय हे आमचें मागणें आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं चड पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालून आमेन वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे बरें रीत मागणे सोर पदवेदार आनी काकूत सारा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टवतले पासत
तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोण वाळायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणाखाल येवंक हे पिडेक लागून दगदगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबाक फावो ती बोड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानाक एक कुडादीक वासीन बेगूनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रिती रातीव चलया आमी परतून दारा ताच्या मोगाक मनशांचे गूण. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रिती रातीव चलया आमी परतून दारा ताच्या मोगाक मनशांचे गूण. मंगळाचे सर एकलोच दोनी देव तो आमचो सरदार आमचो तारक तुझ्या एकल्याच नीज देवाची आमी पुजा करता, आमी सेवा करता. तूं एकलोच आमचो देव, आमचो सोमी हें ओळखून घेवन तुका एकल्याच देवाक सगळे खालपिकायेन वावरता. आमी आमच्या काळजा मनाचो नमस्कार दिता. Ekas dunia deva, sogni ambozuya. Ekas niz devachi, sevam koruya. Ekas dunia deva, sogni ambozuya. Ekas niz devachi, sevam koruya. Durbol nenar to, pidest dusmanto, devanam ka dillo, ekam chopelo. Ekas dunia deva, sogli ambozuya. Ekas niz devachi, sevam koruya.
मोकळा जेजू, तुका एकल्याकूच तुज्या शीस परगट करताले. ते फकत तुज्या पुनर्जीवनपणाचे गवाय आसले. पवित्र आत्म्याच्या बळान व्हडा मोगान तुज्या जिविताक साक्षी दीत रावले. आनी ह्याच खातीर आदली क्रिस्ती पवित्र सभा एक भावार्थाचो जमो एका काळजाचो एका मनाचो आसलो. कोणा लागीं कितें उणें अशें कांयच नासलें, सगळें बागाक दवरलोलें. एकामेकाच्या घोरसांक पावतालीं, एकामेकाचो हुस्को काळजांत मनांत दवरून जियेतालीं. ती तुका आपल्या जिविताच्या कोगण्यांतल्यान गोवाय दिताली. जिवी पवित्र सभा म्हणटा ती हीच. काळजा मनाचो एकचार, भावपण, मोग, बोगसाय. त्याच खातीर तूं संवसारांत आयली. बापान तुका आपल्या एकल्याच आपुरबायेच्या पुताक आमचे सरी धाडलो. ह्या संवसाराचेर कास्तीचें फोर्मोन मारूंक न्हय, धारोन जावन. जी कोण मनशाच्या पुताचेर विस्वास दवरता तांकां सासणाचें जिवीत मेळचें. मोगळा जेजू, तुज्या उतरांतल्यान ही स्वता आज आमच्या कानार सारल्या. उदीक ह्या स्वताचे नियाळ करून आमचो भावार्थ तिरावूंक आमकां आदार दी. पवित्र सभा म्हणजे कितें? मनशाच्या पुताचेर विस्वास दवरप म्हणजे कितें? नव्यान जल्मप म्हणजे कितें? सासणाचें जिवीत कशें जडप? असले विचार मांडून आमी आमचो भावार्थ नवसुरूंक आमकां आदार दी. ह्या दिसांनी खरेंच आमचो भावार्थ मजबूत जाता काय? एकामेकाच्या भावपणान न्हयच फकत कुटुंबाच्या वांगड्या सवे, पूण आमच्या विभागान, आमच्या वाड्यान पयस आसलेल्या सोयऱ्या इश्टां मदें हो हुस्को मोग वाडला काय? एकामेकाक भोगसूंक, एकामेकाच्यो चुक्यो ओळखून घेवंक हें आमी शिकले काय? दुडू, गिरेस्कार, धंदो, पोडपण हाचो वालोर कितें? हें ओळखून घेवन अदीक ल्हानवीक खालती आमी जावंक पावल्या काय? आमी नव्यान जल्मूंक जाय. नव्यान जल्मतले जाल्यार पवित्र आत्म्यान आमचे सगळें आमी वावरूंक दिवंक जाय. पवित्र आत्म्याच्या सुचोवण्या प्रमाणे आमी चलूंक जाय. मनशाच्या एकल्याच पुताचेर आमी विस्वास दवरूंक जाय. तो आमकां धारण दिवंक आयला, सासणाचें जिवीत दिवंक आयला हें आमी सत मानूंक जाय. तसली नवसुरणी आमची जाता काय?
फकत आमकां परत संस्कार मेळपाक जाय, परतून इगोर्जेची दारां उक्तीं जावंक जाय. जेजूक आमकां आमच्या काळजांत घेवंक जाय. असलेच आवडे काय आमचे हे बरे आवडे आमी हाच्या खातीर मागूंक जाय. ज्यो मंदिरांनी आमचो बोवाळ जिवो जाता, आमी आमचो बोवाळ दवरता, संस्कारांनी वाडो घेवन आमचे संबंद आमी तिरायता. विसाचे भेटेन वांटो घेवन जेजू काळजान शिवून जेजूच्या मोगान स्वतान आमी वाडटा. खरेपणी निजाचे पवित्र सभेची नवसदणी जावंक लागल्या काय मोकळ्या जेजू तूं इगोर्ज बांदून घेवंक ना म्हूण इमारत्यो घडोवन घेवंक जाय. तूं आयलोय जिवी पवित्र सभा बांदूंक, मोगाची, स्वताची, भोगसण्याची. तूं आयलोय सगळ्यांक एकठांय करचे खातीर, बापाचो मोग ताची महिमा परगडच्या खातीर. तूं आयलोय मनशा कुळाक सोडवण दिवच्या खातीर. आज आमचे मदें ही पिडा पेरवल्या, कास्तीचे फॉर्मूळ पूण ते आमी घेवन येता. हो तातूंतल्यान ह्यो आमकां संस्थांच्या जिविताची वाट दाखयता, हेंवूय आमच्यांनी नियाळ येता. तुजी खुशी आमी ओळखून घेवंक आमकां शिकय. कांय काळ जाण शिकलेले हे पिडेचेर नियाळ करता आसतना म्हणटात ही मनशांनी हाडलेली पेस्त पिडा. देवान संवसाराचेर कास्तीचें फोर्मण मारून ती धाडूंक ना. जे कोण शिकलेले हाचेर बौद्धीक नियाळ करतात ते असल्यो गजाली करतात. मनीस देवा भाशेन जावंक शकता. देवा गोड तो आपल्या गिन्यानान, आपले मोतीन, हुशारकायेन कितेंय ताचे न्ही रचूं येता. इतले कांय मनशाचे व्हडपण एक देव रचणार आसा. तो देव रचणार सगळें चलयता हाचेर ते ध्यान दवरूंक चुकता. हाका लागून कितलो आज नसेंत लोक बाबडो हे पिडेन कश्टवला, तो पिडेन मरून गेला. देव मनशाचो मोग करिना म्हूण न्हय, पूण मनीस देवाक विसरला. मोकळ्याचे सूख आमच्यो चुकी ओळखून घेवंक आमकां आदार दी. आनी असल्या मनान चलतल्यान, हे भाशेन चिंततल्यान, आपणाच्या पदवेचेर गिन्यानाचेर पातून मनशाक पासून रचूंक जाता तसली कल्पना मेळटल्यान नव्यान जल्मच्या तुज्या पवित्र आत्म्यान दवर. ही पिडामध्ये जायतो लोक बुचकडून आसा. कश्टावतल्या पासून आमी आमची मागणी ज्या पांयाशी दवरता. हॉस्पिटलांनी मरणाच्या जिविता कडेन झुजतले, इलाज घेतले, भिरांती नासतले. तुजी बेगवणी फावो कर.
मोगलाची ही पिडा तुज्या हातांत आसा. मनीस कितलोय आपूण हुशार म्हणून चिंतीत, पूण तूं पदवेदार देव. मनशाक तुवें रचलाय, मनशाक गिन्यान तुवें दिलाय. जोरी मनशाचे सत्तेक मान दिताय तोरी तूं देव सोर पदवेदार. काकुत्सार बरो दयाळ तितलोच नितीवोर. मोगलाची ही पिडा तुज्या पांया दोळ्यार मुसती. ही पिडा तुज्या वेलीक पयस का. तुजे काकलुकीन मोगान आमकां वाटाय. ही पिडेक लागून कश्टवतली जायतीं जाणां आसात. ही पिडा लागलोल्या भावा भयणां पासत मागता आसतना तांच्या कुटुंबाचे वांगडी ही पिडेक इलाज घेतल्यांची सेवा चाकरी करपी तांकां जायत्यो आडकोड्यो कॉस्ट अडचण्यो सोसूंक पडटात. एकामेकाची सेवा चाकरी करूंक वावुरतल्यांक सगळ्यो सवलत्यो सारक्यो ना. आनी पिडेन जायतो दुर्बळ्ळो गरजार नासलो हुस्कोत फुडें जाणटे पिरायेर पावलेलो. सगळेंच कश्टवता. दुनिया तुजी पिकोवणी फावो कर. बेगीनूच ही पेस्त पिडा आमचे वेली पयस कर. हे कोकोद तुजे कुशे प्रमाणे आमकां फावो जावंक जाय ते बेगीनूच मेळूंक आदार दी. म्हणजे आमच्या बाबा भयणां मोठीचेर कश्टवतात तूं तांकां राखणेक सांबाळ. अजुनूय सरकार आपणाचेच डिस्कशनां घेवन आसा. एक निर्णय घेवन फाटीं सरता. आमच्या सरकाराच्या निर्णयाच्या चुकीक लागून फुडें आमचे गोंयकार भाव भयण बोटीचेर आसात. दुसरी भाव भयण ओदीक भिरांतेन तेंचे येतात. हे आमच्या भावा भयणां बरोबर तांच्या कुटुंबाच्या वांगडी आसा. दुनिया आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांची मनां उजवाडाय. तुजेर पातळूंक ताका शिकय. आपल्या गर्वाचेर न्हय, आपल्या पदवेचेर न्हय. फुडें आज थोडे जाण हे पिडेचो आपले वाटेक फायदो घेवंक सोदतात. हो वेळ दयाळ जावपाचो, एकामेकाचे भिरांत, एकामेकाचे चिंतपाचो कसलो हुस्को आमकां दी. सरकाराची अधिकार आसलेल्यांची जाणें निर्णय घेवंक जाय, पावलां मारूंक जाय, सुरक्षीतपणी सांबाळूंक हें आमच्या बाबा भयणां तुजो आदार तांकां दी. जे आमच्या बाबा भयणांनी आपल्या पासत मागूंक विनंती केल्यार ताका आमी तुज्या पांयाची दवरता. हे पिडेन कश्टवतल्या लोकां बरोबर जायत दुसरी बाबा भयणां पिडेक आसात. थोड्यांक कॅन्सर जाला, ट्युमर, थोड्यां कडेन जोर येता, तोंडी जाल्यार, ल्हान भुरगीं, फुडें आवयो, हुस्कोत पिरायेर पावलोली. कितल्या जाणांक काळजाचो आताक येता, प्रेशर वाडटा, कोणाची दियाबेत सारकी जाग्यार येना. मोगलाच्यो सो वेगवेगळ्या कश्टान पिडेन सांपडटलीं बाबा भयणां. सगळ्यांची आमची दया कर.
तुजी पेटोवणी फावो कर. ही आमची पिरगोजेक हांव तुज्या हातांत घालता. दर एका कुटुंबाक ताका भेटयता. आमचे कुटुंबीक हुस्के कोती आमचे पिडेक आसलेली बाबा भयणां बडी ह्या दिसांनी पिडेन बरे आमचे भावा भयणां सोबून गेल्ल्यात. ताका सुरगींचें सूख मागता आसतना त्या दुखेस्त कुटुंबाक बुजवून आमच्या तरणाट्यांक आमच्या भुरग्यांक तुज्या हातांत आमी घालता. हो वेळ उदीक पडापडीतपणी ताणें सारून जावं शिकपाचो हुस्को आसा, परिक्षेचो हुस्को आसा, सगळे आमी तुज्या हातांत घालता. मंगळाचें सूख ह्या दिसांनी कडेन चलून भोवूंक भायर सरूंक इल्लें सोंपेपण आमकां मेळ्ळां. जिविताची सुरक्षा मनांत दवरून एकामेकाचो हुस्को काळजा मनांत सांबाळून आमी आमचो वावर करूंक आमकां आदार दी. जाणीं भायर सरूंकूच जाय, चाकरी सरकारी करूंकूच जाय वा आपले धंदे कारखाने उडूंक जाय, आपल्या पोटा खातीर फुगडे समाजाच्या बरेपणा खातीर हे सगळे परिस्थितींनी दुसऱ्याचें बरेपण, आपल्याची सुरक्षा मनांत दवरून फावो ते उपाय घेवन तूं आमकां सांगय. आमच्या मनांत तें कोचय. हे तरेन बरे भाशेन वावरून तुजो आदार आमकां. मंगळाचे सुरका मनान एका काळजांत आमी जियेते नंतर तुजी कृपा, तुजो आशिर्वाद मागपाचो. तुजो आशिर्वाद, तुजो आत्मो आमचे सगळे ना कितेंच बरें येवचूं आमचे कडेन जायना. ह्या तुज्या आशिर्वादान आमच्या घरा बी तुज्या मोगान सांबाळ. अदीक करून ह्या आशिर्वादांतल्यान आमच्या कुटुंबांनी फुडें दुस्पोट आसा, गो बायलां म्हाज्या समजिकाय ना, मिसअंडरस्टँडींग, फुडें एकामेकाक समजना, पयस आसात, फुडें एकामेकाक दुखयतात, बरेपण एकामेकाचें ओळखून घेनात. ह्या आशिर्वादा उदेशी सगळ्या आमच्या कुटुंबांनी तुजी शांती हाड. मोग, एकचार, बक्षुणें, भावपण ह्या गुणांनी जिवंक आमकां आदार दी. जी आमची गोंयकार भाव भयणां बरे परदेसांत आसात, दुसऱ्या देशांनी तेंची येतात, पोटा खातीर गेल्लीं, तुमकडे आतां उसले कोदी वाडल्यात. ह्या तुज्या आशिर्वादान ह्या वेळी आमच्या भावा भयणांक तुजी गोठाय फावो कर. संस्कारांतल्या वर्त्या साश्टांगी नमन करता, सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा करून नवो दवरता. स्वयंभाचे विशय आमचे Gospodan gocha mogan Tirvadu Vatsobabar Soymorte Vishoy Dinar Vidicha Kapcha Soitivon Utaptamcha Murgutun Karsatoda Wonduya Vakanuya Usolya Tanche Motlo Mogacha
kaltepona mandiya sasna sasna. Amen. Pratuyam देवा एका ओजपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मनाचो ग्रास करून दवरला तर तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करून आनी ह्या वरवीं थांबून आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तुजो जे येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. Amen. Gesù ci riduce, Saudi vitamce. Gesù ci riduce, Saudi vitamce.